नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संसदेचें शियाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत आंतरराष्ट्रीय सहकारी आघाडी आयसीएच्या जागतीक सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतले. भारत इटलीक युरोपांतलो मुखेल भागीदार, तांचो म्हत्वाचो इश्ट आनी भूमध्य दर्या वाठारांतलो एक भोव प्रभावशाली देश मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी म्हळां. परिवर्तनकारी बदला खातीर डिजिटल तंत्रगिन्यानाचो फायदो घेवपाच्या मळार भारत संवसारीक फुडारी म्हूण मुखार आयिल्ल्यान यूपीआय आंतरराष्ट्रीयकरण नेटान फुडें वता अशें आरबीआयन म्हळां. आनी इंडियन प्रिमियर लीग 2025 आवृत्तीच्या मेगा लिलावांत ऋषभ पंत आनी श्रेयस अय्यर हांचेर विक्रमी बोली. आतां पुराय खबरो. संसदेचें शियाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जाता. 26 दीस चलपी ह्या अधिवेशनांत 19 बसका जातल्यो. मात फाल्यां 26 नोव्हेंबराक संविधान दिसा निमतान संसदेची बसका जावची ना. संविधान दिसाची मुखेल कार्यावळ संविधान सभेच्या सेंट्रल हॉलांत जातली. आयज सावन सुरू जावपी संसदेच्या शियाळी अधिवेशनांत खंयच्याय विशयाचेर चर्चा करपाक सरकार तयार आसा अशें संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी सांगलां. आयतारा नवी दिल्लींत सरकारान आपयल्ल्या सगळ्या पक्षांच्या बसके उपरांत पत्रकारां कडेन ते उलयताले. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी अधिवेशनांत लोकसभा आनी राज्यसभा दोनूय घरांनी कामकाज बरे तरेन चलपा खातीर विरोधी पक्षांनी सहकार्य करचें अशें सांगलें. 30 राजकीय पक्षांच्या वट्ट 42 फुडाऱ्यांनी हे बसकेंत वांटो घेतिल्लो आनी दरेका पक्ष फुडाऱ्यान आपापल्यो सुचोवण्यो दिल्यो. लोकसभा आनी राज्यसभेत खंयचे प्रस्न उप्रासले हाचेर सगळ्या सुचोवण्यांचेर सल्लागार समितींत चर्चा जाता अशी माहिती तांणी मुखार सांगली. सरकारान दोनूय सभाघरांनी योग्य आनी शांतीकायेन चर्चा जाल्ली जाय अशें तांणी सांगलें. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या अध्यक्षताये खाला सगळ्या पक्षांची बसका जाली. संसदेत जाल्ल्या सगळ्या पक्षांच्या बसकेत केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल, एल मुरुगन, बीजेडी खासदार सस्मित पात्रा, समाजवादी पक्षाचे खासदार रामगोपाल यादव, एमडीएमकेचे खासदार वैको, काँग्रेसीचे खासदार जयराम रमेश आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत आंतरराष्ट्रीय सहकारी आघाडी आयसीएच्या जागतीक सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतले. आंतरराष्ट्रीय सहकारी आघाडीच्या 130 वर्सांच्या इतिहासात पयलेच फावट भारतात जागतीक सहकारी परिशद आनी महासभा आयोजीत केल्या. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी आंतरराष्ट्रीय सहकार वर्ष 2025 ह्या दिसतीक टपाल तिकीटाचें प्रकाशन करतले. भूतानचे प्रधानमंत्री दाशो शेरिंग तोबगे आनी फिजीचे उपप्रधानमंत्री मनोआ किमिकामिका हे लेगीत ह्या परिशदेक हाजीर आसतले. भारतीय शेतकार सारे सहकारी लिमिटेड इफ्को आयसीए, भारत सरकार आनी सहकारी संस्था अमूल आनी क्रिप्को हांच्या सहकार्यान ह्या जागतीक परिशदेचें आयोजन केलां. भारत इटलीक युरोपांतलो मुखेल भागीदार, तांचो म्हत्वाचो इश्ट आनी भूमध्य दर्या वाठारांतलो एक भोव प्रभावशाली देश मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळां. रोमांतल्या भारतीय दुतावासांतल्या नव्या कार्यालयाच्या उक्तावणा वेळार डॉ. जयशंकर उलयताले. दोनूय देशां मदीं वेगवेगळ्या पांवड्यार जावपी नियमीत चर्चेंतल्यान दोनूय देशां मदले संबंद कितले खोल आनी व्यापक आसात हें दिसून येता अशें तांणी सांगलें. पुराय संवसारा विशीं आमचे विचार सारकेच आसात आनी संवसारीक आनी प्रादेशीक समस्यांक फुडो करपाच्या आमच्या यत्नां मदीं समन्वया सयत आमचे संबंद विकसीत करपाची एक नवी उमेद आसा अशें तांणी सांगलें. प्रस्तावीत भारत अस्तंत आशिया युरोप इकॉनॉमीक कॉरिडॉराचो संदर्भ दितना ते युरोप आनी आशिया मजगतीं खूब प्रभावी थारतले अशें तांणी म्हळें. तांच्या इटली दौऱ्या वेळार डॉ. जयशंकर फुयोगीत G7 देशांच्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या आउटरीच सर्तांत वांटेकार जातले. भारताक सोयरो राष्ट्र म्हूण थंय आपयला. तशेंच रोमांत जावपी 10व्या MED भूमध्य सागरीय संवादात ते वांटेकार जातले. अखिल भारतीय अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमाती रेल्वे कर्मचारी युनियनच्या राष्ट्रीय अधिवेशनात आयज नागपूर महाराष्ट्रांतल्या अजनी रेल्वे मैदानाचेर रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव उलो करतले. कोविड-19 महामारीक लागून ह्या संघटनेचें राष्ट्रीय अधिवेशन आनी वर्सुकी सर्वसाधारण सभा फाटल्या 5 वर्सां सावन आयोजीत जावंक नाशिल्ली. ताका लागून ह्या वर्सा 26 नोव्हेंबराक संविधान दिसाच्या फाटभुंयेर नागपुरांत व्हड प्रमाणांत राष्ट्रीय अधिवेशन आयोजीत करपाचो निर्णय संघान घेतला. ह्या 2 दिसांच्या अधिवेशनांत देशभरांतल्यान युनियनाचे सुमार 30,000 वांगडी वांटेकार जातले अशें SC/ST रेल्वे एम्प्लॉयज युनियनचे विभागीय अध्यक्ष M चंद्रमोहन हांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भाजपच्या फुडारपणा खाला महायुतीच्या दणदणीत जैता उपरांत महाराष्ट्रांत सरकार स्थापने
च्या हालचालीक नेट आयला. मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांची शिवसेना विधिमंडळ पक्षाचे फुडारी म्हूण निवड जाल्या. काल रातीं मुंबयत जाल्ल्या बसकेत पक्षाच्या सगळ्या 57 नव्यान वेंचून आयिल्ल्या आमदारांनी एकमतान थाराव मंजूर केलो. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष अजित पवार हांची विधिमंडळ पक्ष फुडारी म्हूण निवड जाल्या. फुडल्या रणनितीचेर चर्चा करपा खातीर ते आयज दिल्लीत वचपाची शक्यताय आसा. परिवर्तनकारी बदला खातीर डिजिटल तंत्रगिन्यानाचो फायदो घेवपाच्या मळार भारत संवसारीक फुडारी म्हूण मुखार आयिल्ल्यान युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस UPI आंतरराष्ट्रीयकरण नेटान फुडें वता अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेन म्हळां. बँकेच्या म्हणण्या प्रमाण UPIत सुदारणा जाल्ल्यान ऑक्टोबरांत UPI वरवीं 16.6 अब्ज वेव्हार जाले, जे म्हत्वाचे आसात. हातूंत 86% मेरेन फारीकणी रोखडीच यशस्वीपणान परत करपाचो आस्पाव आसा. भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे डेप्युटी गव्हर्नर मायकल देवव्रत पात्रा हांणी सांगलें, भारताची UPI ही एक उक्ती पद्दत आसा जिका खंयचेय सहभागी बँकेच्या एकाच मोबायल ऍप्लिकेशनांत जाय त्या बँक खात्यांचो वापर करपाक मेळटा. भारताच्या 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो अर्द प्रवास पुराय जायत आयला. ताच्या 5व्या दिसा वेगवेगळ्या भासांतले आनी विशयावेले 75 चित्रपट आयज दाखयतले. चित्रपट महोत्सवात क्रिएटिव्ह मायंड्स ऑफ टुमॉरो आनी फिल्म बाजार सोंपल्या उपरांत आतां मास्टर क्लास आनी पॅनल डिस्कशनांचेर लक्ष केंद्रीत जालां. काल बॉलिवूड स्टार रणबीर कपूर हांणी नामनेचे भारतीय चित्रपट अभिनेते आनी चित्रपट निर्माते राज कपूर हांकां तांच्या शताब्दी सुवाळ्यात आर्गां ओंपलीं. राज कपूर हांचे चित्रपट फकत मनोरंजन ना, तर ते प्रेक्षकां कडेन जोडिल्ल्या आनी तांच्या काळजांत आनी मनाचेर खोल्यान परिणाम करपी घटमूट कथा आसात अशें एका खासा मास्टर क्लास सत्रा वेळार रणबीर कपूर हांणी स्पश्ट केलें. राज कपूर हांचो नामनेचो चित्रपट आवारा काल ह्या सुवाळ्या निमतान दाखयलो. रणबीर कपूर हांणी डिसेंबरांत एका खासा देशव्यापी चित्रपट महोत्सवाची घोशणा केल्या. हातूंत राज कपूर हांच्या जल्मशताब्दीच्या यादिस्तिकांत तांच्या बेसबऱ्या चित्रपटांच्या पुनर्संचयित आवृत्तीचें प्रदर्शन करतले. ह्या चित्रपट महोत्सवात काल दिसभर चित्रपट प्रदर्शन आनी कार्यावळींसयत हेर वेगवेगळ्या उपक्रमांचो आस्पाव आशिल्लो. हातूंत देश-विदेशांतले सिने मोगींचोय मेळो पळोवपाक मेळ्ळो. राष्ट्रीय राजधानींतल्या हवेच्या दर्ज्यांत मातशी सुदारणा जाल्या. आयज सकाळीं 6 वरांचेर शाराचो सरासरी हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 278 इतलो नोंद जाला अशी माहिती केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्या. इंडियन प्रीमियर लीग 2025 आवृत्तीच्या मेगा लिलावात ऋषभ पंत आनी श्रेयस अय्यर हांचेर विक्रमी बोली लागली आनी ते IPLच्या इतिहासांतले सगळ्यांत म्हारगडे खेळगडे थारले. जेद्दा सौदी अरेबियांतल्या आबादी अल जोहर एरिना हांगा काल जाल्ल्या लिलावाच्या पयल्या दिसा लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान यष्टिरक्षक फलंदाज ऋषभ पंत हाका 27 कोटी रुपया घेवन इतिहास घडयलो. ताका लागून तो IPL इतिहासांतलो सगळ्यांत म्हारगडो खेळगडो थारलो. पंजाब किंग्स पंगडान श्रेयस अय्यराक 26.75 कोटी रुपयांक आनी फिरकी गोलंदाज युजवेंद्र चहल हाका 18 कोटी रुपयांत आपल्या पंगडांत घेतले. अर्शदीप सिंग 18 कोटी रुपयांत पंजाब किंग्स पंगडान घेतलो. मेगा लिलावाचो दुसरो आनी निमणो दीस आयज परतून सुरू जातलो. ऑस्ट्रेलियांतल्या पर्तांत सुरू आशिल्ल्या बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीच्या पयल्या कसलापी क्रिकेट खेळांत काल तिसऱ्या दिसा विराट कोहली आनी यशस्वी जयस्वाल हांणी बेसबरो खेळ करतना शेकडे मारले. विराट कोहलीन नावात 100 जाल्यार यशस्वी जयस्वाल हाणें 161 धांवड्यांचें योगदान दिलें. भारताची स्थिती घटमूट आसा. भारतान आपलो दुसरो डाव 6 बाद 487 धांवड्यांचेर घोशीत केलो. भारतान ऑस्ट्रेलिया पंगडाक 534 धांवड्यांचें मोख दवरला. ते उपरांत भारतान कालच्या दिसाचो खेळ सोंपच्या पयलीं बेसबरी गोलंदाजी करतना ऑस्ट्रेलिया पंगडाचे एका फाटोफाट 3 गडे बाद केले. कर्णधार बुमरान 2 गडे बाद केले. निमणी खबर मेळ्ळी तेन्ना ऑस्ट्रेलियान 4 बाद 39 धांवड्यो केल्ल्यो. आनी आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. संसदेचें शिंयाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत आंतरराष्ट्रीय सहकारी आघाडी ICAच्या जागतीक सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतले. भारत इटलीक युरोपांतलो मुखेल भागीदार, तांचो म्हत्वाचो इश्ट आनी भूमध्य दर्या वाठारांतलो एक प्रभावशाली देश मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी म्हळां. परिवर्तनकारी बदला खातीर डिजिटल तंत्रगिन्यानाचो फायदो घेवपाच्या मळार भारत संवसारीक फुडारी म्हूण मुखार आयिल्ल्यान UPI आंतरराष्ट्रीयकरण नेटान फुडें वता अशें RBIन म्हळां. आनी IPL 2025 आवृत्तीच्या मेगा लिलावात ऋषभ पंत आनी श्रेयस अय्यर हांचेर विक्रमी बोली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.